Pergamestita, Harry Ani Winnie De Souza, Piat Ani Tracy De Souza, Gracie De Souza Nikutam, Oswald Carnegie. Babachani Patachani Povitrat Machenavi. Amcha Sumya Jesu Krista Chikurpa, Deva Sumogani Povitrat Neso Equo, Tumchei Sobeasu. सोम्यासो जेवणाचो संभ्रम आचरण करून सांगता जमला. आज सर्गी पवी सभा सोम्याच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम चलयता. देखून इस्रायल परते इजिप्ताच्या बंधनातले सोडून भायर हाडला महान गणिताचो उगडासण वर्सान वर्स इस्रायलगारां पास्ताचे परब संभ्रमताली. दुदेवाच्या चरित्रेन देवाचे सोडवणेचे विचित्रत्या उगडासतर संभ्रमच्या ह्या पास्काच्या जेवणाक जेजू नवो अर्थ दिलो. पोई सभा जिवाड करून कारण जावन आसती दोन प्रामुख संस्कार एवकारिस्त आनी यजकी संस्कारणी जेजून घडिल्ल्याचो आज आमी उगडास काडटा. तशेंच हे दोनूय संस्कार संपूर्ण रितीन जिवन भोव चड गरजेचो मोग आनी सेवा हेच्या विशयान नियाळ करता. वर्दीच्या संस्कारा मुखान आपले सोडवण्याचे काम ह्या संसारीक मुंदन भरून जेजू आपल्या शिसांक आपोवणे दिता. आपोस्तनाचे पांय धुवन मोगाचो उपदेश दिवन आपल्या पाटलावदारांक सेवेन तांची जिणी जरोवंक आपोवणे दिता. देवान हे वर्ते संस्कार आमकां भोव केल्ल्या खातीर आमी ताजो उपकार बावडया. आमच्या येजका पासून आमी मागया आनी आमी सर्वांनी मोगाची सेवा दिवन जाय असली कृपा मागून घेवया. हे परिसरांतल्या जेजू थंय आमचो भवार्थ कुसान मोगा सेवेचो नवो उपादेश दिवंक आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. मोगनशनो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या पापा सेवा बसत सर्व गोवणी बापा बसत सर्व याजका बसत विशेषावन आमच्या देसीच्या गोवळी बापा बसत देसीच्या सर्व याजका बसत या भुरग्याची सेवा दिल्ल्या याजका बसत तशेंच आतां हांगासर सेवा दिवच्या आमच्या बसत मागोवंक आमी उलो दिता. ते मिसाचे बलिदान पवित्र रितीन भेटोवच्याक आमची पात्रां आमी वळखून घेवया. देवा लागचे आनी एकामेका लागचे भक्षणे मागून घेवया. सांगता म्हणया हांव पात्की सर्व पत्रता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणी तुजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यांत हो म्हजो अपराध काकुळ करू आमची पात्रां बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावू. Sumiya ka dutra,
अय्या भूमगाळ बाबा आप कुशेन मरण सोसो आपणाक स्पराधीन करूंक वेतलो ते राती तुज्या एकल्याच पुतान घड नातलो मोग दाखोवन शिसांच्या संगता निमाणे जेवण केले आणि ते संसार सरापुरिया नोबे बलिदान कशे आम्ही करचे म्हण ताणें फरमायले ते सिरातीच्या भोपवित्र जेवणाक दिनवाशी काळ जर आम्ही हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्यो आणि येद्या वर्त्या गुटांतले तुझे दैवीक जिवीत आणि मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां पोव कर्ण मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना निर्गमन पुस्तकांतले वचन इजिप्तान सर्वेश्वरान मोयजे कडे आरोना म्हणे हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्या पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो इज्रायलीचे सगळे प्रजा लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हरेकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय एका गरण्यान एक शेळी ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव लांब जाय जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा लागीं मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची हर एकलो कितले खाताले ते पळोवन शेळी विसूंक जाय शेळी जावंक जाय कसलीच आयब नातलेली दादली आनी एका वर्साची बकऱ्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विशेत ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांग जाताना सगळे इज्रायल प्रजेन शेळयाक जोशी मारूंक जाय उपरांत इल्ले रागात घेवन ज्या घरांत शेळयेचे मांस खातात त्या घरच्या दारबंदाच्या दोनी खांब्याक आनी ताचे वयले पाटयेक ते सारोवंक जाय तेच राती शेळयेचे मांस तुमी खावंक जाय उज्यार बसून बेका मिरगुंडे आनी कोडू भजे सोवें तुमी खावंक जाय हे परी तुमी तें खावंक जाय तुमच्या कमराक पाटो बांदा पांयाक वणंग घाला आनी हातांत एक दांडो घेया वेगी वेगीन तें खाया सर्वेश्वराच्या मनाक संभ्रमची पास्क परब घे ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोवंक येतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिवेशी मारतलो हांव इजिप्तांतल्या सर देवाक शिक्षा लायतलो हांव तो सरस्पर तुमी वस्ती करता ती घरां दाखोवन दिवंक शेळीचे रागत एक खुणा जातलें ते रागत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ज तुमचेर येवचें ना हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो तुमी तो सर्वेश्वराच्या मनाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात संतती तावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत फायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात देवाचे उतार हे Bye.
टिचरांक बरयल्ल्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचा. बाबा भयणीनो, जे कितें समियालाचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोमिया जेजून तो पराधीन जालो थंय राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची, हें म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान खीर केल्लो नवो सल्लो, जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोमयेचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उतार हें. पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून बापा सरशिवेची आपली वेळगडी लागी पावलो म्हण जाणा आसलो. संसारांत आसलेल्या आपणाचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग कर्ण दाखयलो. तांचे सांजेचें जेवण चलतलें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हूण सैतानान सिमाव इस्कोरियताच्या पुता जुदासाच्या मोनांत येदोळस घट केल्लें. बापान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवातावन येवन देवा थंय पाटी वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर कांण दवरून एक तुवालो ताणें पेंटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक ओतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसोवंक लागलो. तो सिमाव पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रोनू ताका म्हळें, सोमिया तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करता तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रोन ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कितींच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोमिया म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धू. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार धुय जाय म्हूण गरज ना, तो सगळो सुनितळ आसा. तुमी नितळ आसा पूण सक्कड ना. आपणाक घातान पराधीन करतलो कोण म्हूण तो जाणा आसलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हूण ताणें म्हणलें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत
आपले वयले उस्तूर पत्त्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें न्हू? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोसो मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुंयचे. हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्या. हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचे उतर क्रिस्त थंय मुगाळ पवानो आनी भयणीनो पास्काचे त्रिदुम आस्तवनो प्रारंभ जातात. जेजोनो मोडलोलो उंडो जावचे ब्रेस्तरात आपणाचेच जिवाचे बलिदान भेटोवचे शुक्रारात. उपरांत जेजो पुनर्जीवन जावचे आयतारात. आज आख्या पवित्र सभा जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम चलयता. इज्रायल परजा इजिप्तांत हांव न्हू पाटी आयिल्ल्याचो उडास काडून मोयजेच्या कायद्या प्रमाणे ताणें चलोवचो संभ्रम जावन आसलो पास्क. आनी जेजून ह्या संभ्रमाक नवो अर्थ दिलो. आनी हेंच आज आमी नियाळ करतले. हांव पयल्यान एवकरिस्ताचें घडप, दुसऱ्यान याजकी दिक्षेचे देणे, आनी तिसऱ्यान मोगा सेवेचो मंद मेद. मोगाच्यानो आज निमाणो ब्रेस्तार. तशें म्हणटा आसतना येवनच्या हप्त्यान ब्रेस्तार ना न्ही खंडीत आसात. येवनच्या हप्त्यान ती ब्रेस्तार आसात, येवनच्या म्हयन्यान ती ब्रेस्तार येतात, येवनच्या वर्सा जायत ती ब्रेस्तार येतात. पूण कित्याक आज निमाणो ब्रेस्तार म्हणटा? जेजोनो ह्या संवसारी आपले जिवीत सोंपोवच्या फुडें ब्रेस्तारा दिसा आपल्या शिसा संगाता निमाणें जेवण केलें. तें देखून निमाणो ब्रेस्तार म्हणटा. ल्हान आसतना म्हाका गुरुकार जाय जंय म्हणली आशा आसली. कित्याक म्हळ्यार निमाण्या ब्रेस्तारा ह्या जाक तो व्हळो गुरुकारांचे पांय मात्र धुतालो आनी उपरांत तांकां मात्र ब्रेड दितालो. पूण आतां गुरुकारांचे मात्र न्ही स्त्रियांचे भुरग्यांचे वाजणाचे पांय धुतात आनी ब्रेड वा उंडो दिवंक ना म्हणले नियम आयला. तशेंच निमाण्या ब्रेस्तराची सेरेमनी पळोवंक बारीस खुशी. ह्या जाग्यान गुरुकारांचे पांय धुवचे पळोवंक तें देखून हांवें रातचें आसलें केदारा पदरा बसो शर्मो मुक्तता म्हणून तुमी रागता जावं पुरो. पूण मोगाच्या न्हू मिसलान पळयल्यार थंयसर सारकें सांगलां ब्रेस्तार दिसा पांय धुवचें कड्डाय न्ही पूण भोवळी कारणाक लागून बरें दिसल्यार तुमी पांय धुव येता म्हणून थंयसर आसा. तो व्हड ल्हान आसतना ह्या दिसाचो अर्थ समजूंक घातलो. पूण मोगाच्या न्हू आज आमी थोडो वेळ आयच्या दिसाचो संभ्रमाचो महत्व आमी समजून घेवया. पयल्यान एवकरिस्ताची घडप. इज्रायल परजा बाबिलोनाच्या बंदडे तावनो थंयसर फराव्याच्या गुलामपणांत कश्टोन आसली आनी जेन्ना तांची सुटका जाली मोयजेच्या थंयसर मुखेलपणांत ते फाटी आयले आनी ह्या वेळार त्या संभ्रम चलोवचो तांचो थंयसर उद्देश म्हूण आसलो आनी हो संभ्रम पास्काच्या फेस्ता मारिफात ते संभ्रम केले. आनी हेंच आमी आईच्या पयल्या वाचपांत थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. थंयसर जुदेव लोक हे फेस्त संभ्रमता म्हणजे पास्क उतरवणेचे फेस्त संभ्रमता आनी ह्या मुखांत थंयसर बेकामेर उंडो म्हणजे कमी नातलो उंडो घेवन ताजो संकेत जावन विशेष जावन थंयसर कसतल्ले गडी उडास सोडून कोडू भजये सांगता तो उडोवन ताणी खावचो आसलो. आनी उपरांत हंता हंतार तें जेवण ते संभ्रमतले आनी अशें पास्क ते संभ्रमतले. जेजूय जुदे कुटुंबान जल्म मारलो थंयसर हेंच आपल्या मोरी आनी जुजे सांगता पास्क संभ्रमतलो
आणि आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा जेजू 12 वर्सांचो आसतना हेंच पास्क संभ्रमक जेरुसलेमाक तो आयिल्लो. पूण आतां ताची वेळगडी सोंपोवंक आयिल्ली आनी त्या देखून जेजू आपल्या शिश्यां सांगता हें पास्क संभ्रमक कशी व्हरता. आनी ह्या वेळार जेजू उंडो आनी वांय घेवन थंयसर ते भेटयता आनी हे म्हज्या कुडासाक परत आनी परत करा म्हणून थंयसर शिश्यांक तो आदेश दिता. आनी उपरांत त्या दिसा म्हणजे दुसऱ्या दिसा आपलेच कुडीचें मरण आमकां दिवच्या मुखार कूड आमकां बरीच भेटोवच्या मुखार आपलें रगत आनी कूड आमकां जावन दिता. मुखार भावा भयणीनो आज मुसरी म्हणजे आपस्तळाच्या काळांत पावन आज पर्यंत जे कितें जेजून सांगलेलो आदेश निरंतरी आमी पाळून आसा. हर एक दिसा पवित्र सभेंत मिसाचें बलिदान आसा. निमाण्या शुक्रारा मिसाचें बलिदान ना जाल्यारय त्या दीस आमी तेच जेजूचें मांस आनी रगत आमी सेवता. आमच्या हर एक हप्तो आमी आयताराच्या दिसा मिसाचें बलिदान प्रारंभ करच्या मुखार आमचो हप्तो आमी प्रारंभ करता. हर एक वर्स आमी मिसाचें बलिदान प्रारंभ करच्या मुखार आमचें नवें वर्स आमी प्रारंभ करता. हर एका दिसा इगर्जेंत अख्ख्या संवसारार मिसाचें बलिदान आसा. आमच्या घरांनी वा इगर्जेंत कसलें बरें कार्य आसतना आमी मिसाचें बलिदान आमी भेटयता. आनी ह्या मुखार आमकां हर एकल्यांक येवकारिस्त एक अर्थ आबरीत आनी आमकां हर एकल्यांक एक वळवण दिवचें घटाय दिवचो एक गुप्त जावन आसा. मुगाळ भाव भयणो आमी हर एकली येवकारिस्ताचें बलिदान भेटयता. पूण आज आमचो येवकारिस्ताच्या बलिदानाक उंचो उद्देश कितें? फकत आमची तालेंतां प्रदर्शन करूंक येता आमी वा आमची कूड वा न्हेसण प्रदर्शन करूंक येता आमी वा नीज जावन जेजूक मेळोवंक आमी येता. हांगासर मुंड्या आनी वांयगा रुपार तोच जेजू हाजर जाता आनी त्याच जेजूक मेळोवन त्याच जेजूक अर्घां दिवं आनी त्याच जेजूक आमची विनवणें मागोवंक आमी हांगासर येता आमी वा आमी दुसऱ्या इराद्यान येता. जर आमचो इरादो उद्देश सारको आसा जाल्यार आमी खऱ्या रितीन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जातले. जर आमचो उद्देश सारको ना फकत हेर उद्देश दवरून आमी येता जाल्यार आमी हांगासर जे कितें येवकारिस्ताचें बलिदान भेटयता असो अर्थ आमकां समजूंक ना. मुखार भाव भयणो एक आमी उडास दवरया. हांगासर मुंड्या रुपार तोच जेजू हाजर जाता आनी त्याच जेजूक हांव आनी तुमी काळजांत सेवता. तोच जेजू आमचे लागीं येता आनी त्याच जेजूक भावार्थान आमी आयकूंक जाय आनी जेन्ना जेजून सांगलेलें उतर आमी आयकता त्या प्रमाणे जी येता आमी आशिर्वादां जोडून घेतले. मुगाचनो आज दुसरो विशय नियाळ करचो जावन आसा ह्या जाकी दिक्षेचें देणें. फुलटन जे शीन म्हणटा जेजूचें ह्या जाकी दिक्षण केदारा जाली. तो म्हणटा जेन्ना पवित्रात्म आमकारमरेच्या कुसव्यांत थंयसर जेजू मनशा रूप घेता आनी पवित्रात्म देंवता आनी हो वेळ जावन आसा जेजूच्या दिक्षेचो दीस. आनी उपरांत आमी पळयता जेजू ल्हानपणार आपल्या आवय बापाय सांगता ल्हान व्हड जाल्लो आनी थंयसर जे कितें वडिलांत ताका मेळिल्ली शिकवण आसा तें जावन आसा सेमिनारीची शिकाप म्हणून तो सांगता. आनी जेजून एकच फावटी निमाणे जेवण थंयसर आपलेच पुरसाचे बलिदान मुखार आपणाक समर्पणच्या मुखार जेजून संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटयलें म्हूण सांगता. नव्या सल्ल्यांत ह्या जाका विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा. विशय जावन हेप्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर जेजूक श्रेश्ठ ह्या जाग म्हणून 7 फावटी उल्लेख केला. पूण जेजू लेवी वर्गाचो न्ही बदलाक जुदा वर्गाचो जावन आशिल्लो. मी पळयता पोरण्या सल्ल्यांत थंयसर प्राचीन आदारान पातक ओळखून घेवन संभ्रमचो इरादो आनी ह्या मुखार थंयसर लोक थंयसर बोकड्यांक आनी बाप पाडक्यांक थंयसर रगतांचें शिंपडोवन जें आशिल्लें विशय जावन श्रेश्ठ याजक थंयसर तें भेटत जालें. पूण नव्या सल्ल्यांत जेजून एकच फावटी आपणाचेंच बलिदान भेटोवच्या मुखार आमकां थंयसर नवो अर्थ दिलो.
हे पळयता आपोस्तला दावनो हेंस ह्या जग पळोवणू मुंदसून आयला. आनी ह्या जग म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणीनो कोण? ह्या जग म्हळ्यार आमचेच मोदलो, आमचेच खातीर विंचलो, देवाची सेवा करूंक विंचलो तो ह्या जग जावन आसा. आनी ह्या जग कोण एक वृत्तिरी बगाटे मिसाव म्हळें आमी वळखून घेवया. कितें करून ह्या जगान आपणाचें मिसाव करूंक आसा विशय जावन जेजूचें मिसाव करूंक आसा मात्र न्ही, आनी त्या पासून आपणाचें जिवाचें बलिदान भेटून की ताणें फुडें सरूंक आसा. कितें करून ह्या जग मनशां मदलो जाल्यार मनशां जावन मेकलो केल्लो जावन आसा. तर मोगाळ भाव भयणो आमी ह्या जगाचो मोग करता आमी खंडी जावन आमी हर एक न्ही ह्या जगाचो मोग करता हांव. केदारा मिसर आमी ह्या जगाचो मोग करता हांव. जर ह्या जग आमचे लागीं बरेंकन उलयता, जर ह्या जग आमच्या गरजा प्रमाणे तो चलता, जर ह्या जग आमचें नांव तवळतोळ उल्लेख करता, जर ह्या जग आमकां अवकाश दिता, तितूर पर्यंत तो ह्या जग बरो. पूण तेंच ह्या जगान इल्ली तिथवणी दिली, जें कितें सत आसा तें दाखोवन दिलें. आनी ह्या वेळार आमी ह्या जगाक खंयच्या रितीन पळयता हांव, आनी ह्या वेळार आमी ह्या जगाचे अवगूण आमी सुदूर घडूंक प्रयत्न करता हांव. पळय मोगाळ भाव भयणो जेजू तो फरिजेवाच्या घरा जेवणाक वेतालो, आनी फरिजेव ताका जेवणाक आपयताले. आनी ह्या वेळार थंयसर जेजू जेवणाक गेल्ल्या वेळार तांच्या कुशेक प्रमाणे तो चलो ना, तांकां दाक्षिणीक तो पडोव ना, बदलाक जें कितें सांगूंक आसा तें धैर्यान ताणें सांगलें. तुमी भायल्यान सगळीं दिसता तुमचे कोपाट कोपां ताटां भायल्यान बरीं आसात, पूण भितरल्यान तुमचें ध्येय आसा कुसाडाय म्हणून जेजू उक्त्यान दाखयता. मोगाळ भाव भयणो ह्या जगाचो सट्टांकी खुशी करूंक न्ही, बदलाक जेजूचें मिसांव करूंक म्हणलें आमी उडास दवरया. आनी हें जेजूचें मिसांव करता आसतना सतान आनी ही पिनसळां जय सट्टां एकच रितीन पळयचय, ग्रेस्त दुबळो शिकपी अशिकपी म्हूण पळोवंक ना, बदलाक हर एकल्यान एकच रितीन पळोवंक आनी शिस्तेन एका ह्या जगान बसूंक आसा. आमी हर एकली ह्या जगाचो मोग करया. फकत आमची गरज कितें जाली जाल्यार मात्र तो बरो न्ही, बदलाक ताकाय ताचे तेय अवगूण आसात, ताचे तेय उणेपण आसा, थंय संवण पडटा, ताचे तेय पांकां आसात म्हणलें तेय आमी उडास दवरया. आनी हें आमी पळयता दिसाच्या बलिदानाक ह्या जग तूं पात्य म्हूण सांगून सुरू करिना, बदलाक हांव पात्य म्हूण सुरू करता, आपुणूय पात्य म्हणून ह्या जग वळखून घेता. शर्मा वेळार ह्या जग तुमी बरें जाय जाय तुमच्या जिवितान परिवर्तन हाडी जाय सांगिना, बदलाक ह्या जग सांगता आमी बरें जाय जाय जेजू म्हाका न्ही तुमकां सांगता म्हणून आपणाक तो मेळयता. तेजें करून आमी हर एकली ह्या संवसारी पात्य आमचे हर एकले ते उणेपण आसा तरीकी एकामेका बोगसून एकामेकाचें बरें पूण आमी केदार आमी उल्लेख करता आदारता नियाळ करता ह्या वेळार मात्र आमचें जिवीत समाधानाचें संतोशाचें जावंक पावता. विशेष जावन देव आपोवण्या पासून आज आमी मागया. आमी ल्हान आसतना आमच्या वडिलांनी मागचें आशिल्लें म्हज्या पुतान ह्या जग जाल्यार पुरो, पूण आतांचें चिंता भिल्लें बदलाव जाल्ल्या बरें भोगता. आतांचे उल्लेख वा उलोवणें कशें म्हळ्यार म्हज्या पुतान ताका मोन आसल्यार तूं ह्या जग जावं दी म्हजी कांय अडखळ ना. मोगाळ भाव भयणो आमचें चिंता आज इल्लें बदलाल अशें भोगता. आमी हर एकल्या आमच्या भुरग्यां पासून आमी मागया. जो कोणाक तुमकां तुमच्या पुतान ह्या जग जायची म्हणजे आशा आसा जाल्यार निरंतर मागणें गरज आसा. देवापणें म्हणटा आसतना देव येवन शीत येवन आपयना, बदला विविध गणिता मुखांत जावं पुरो, विविध व्यक्ती मुखांत जावं पुरो देव आपयता. तितू करून आमचें मागणें भोव गरजेचें. तितू करून ह्या गरजेचें ती देव आपोवणें मेळच्या पासत आमी निरंतर मागीचे. आमच्या कुटुंबान सगळें ना जावं पुरो, सगळें ना जावं पुरो, पूण आमी निरंतर मागया. मागण्याक भोळ आसा आनी आमच्या दिसीचे की ह्या सगळ्यांची गरज आसा. तितू करून आमी आमचें मागणें निरंतर भेटोवया आनी ह्या मुखांतर आमी ह्या जगाचो मोग करूं आनी आमी ह्या जगाक दिवंक आमी प्रयत्न करया. तिसऱ्यान मोगा सेवेचो मंद मेत. जेजून निमाण्या जेवणार आपल्या शिसांचे पांय दोनच्या मुखांत थंयसर एकामेकाचो मोग करूंक जेजून आदेश दिलो. जेजू रायांची इश्टागत करूं ना, बगार पात्यांची ताणें इश्टागत केली.
वोरपूण आशोना बदलात गुलाम रूप घेवन आपणाक जेजून कालतो केलो बाबा भयणीनो आमी हर एक न्ही एकामेकाच्या गरजांक पावता एकामेकाक आमी आदार दिता पूण जेजूच्या जिवितांत पळया थंयसर जेजू कोणाचे पांय दिले जेजू कळीत आसले पेत्रू आपणाक देगार करता म्हणून जेजू कळीत आसले जुदास आपणाक विक्रीत करता म्हणून तरीकी जेजून तांचे पांय दिले आज आमी कोणाची सेवा करता कोणाच्या गरजांक आमी पावता फकत जो कोण म्हाका बरो लागता जो कोणा लागीं म्हजो मोग आसा ते सगळ्यांक मात्र हांव बरें करता न्ही वा कशें जेजून पेत्रूचे आनी जुदासाचे पांय दिले म्हणजे आमी आमच्या जिणे पयणार जो कोण म्हाका दुखयता जो कोण म्हाका अन्याय करता ते सगळ्यांच्या गरजांक पावंक ते सगळ्यांक आदार दिवंक आमी फुडें सरता आमगी इल्ले कश्ट जावं पुरो पूण जर जेजू म्हज्या काळजांत आसा जेजूचेर म्हजी दीस पळयता जाल्यार म्हज्या दुस्मानासूय आमी मोग करूंक दुस्मानाच्या गरजां पळोवंक आमकां साद जातलें निमाणे एक काणी अशी आसा मोगाळ भाव भयणीनो एक राय आसलो आनी राया लागीं 12 सातचे पेटे आसले आनी ताच्या आसतनांत जो कोण एक व्यक्ती सुका धरता जाल्यार त्या सगळ्या व्यक्तीक त्या सापच्या पेट्यां कडेन उडोवचे आसले आनी ते सापचे पेटे त्या व्यक्तीक साबोवन जिवेशी मारतले आनी हे पळोवन राय संतोश पावतलो एक दीस अशें घडलें त्या रायाचो साकरा तावन एक सूप घडली आनी ह्या वेळार तो राय म्हणटा त्या साकराक त्या पेट्या लागीं उडय आनी ह्या वेळार तो साकर राया लागीं म्हणटा धनिया 10 वर्सां हांवें तुजी सेवा केल्या एक 10 दीस पयलीं म्हाका दी आनी उपरांत त्या सातच्या पेट्यान म्हाका उडय आनी ह्या वेळार राय गप्प वता आनी उपरांत तो साकर जो कोण त्या सातच्या पेट्यांक पोसता ताच्या लागीं वेता आनी म्हणटा आनी मुखल्या 10 दिसांनी ह्या पेट्यांक हांव पळयतां आनी सुरू जावन पयल्या दिसा जावन तो प्रारंभ करता त्या पेट्यांक जेवण दिवन बरें बरें जेवण तो दिता तांकां तो नाणयता तांची तो वळख करून घेता आनी 11व्या दिसा राय आदेश दिता त्या साकराक सापच्या पेट्याक उडोवंक आनी ह्या वेळार राय पळयता ते सापचे पेटे त्या साकराक सापच्या बदलाक लेवतात हें पळयल्लो राय आजाप जाता आनी ह्या वेळार तो साकर राया लागीं म्हणटा धनिया 10 वर्सां हांवें तुजी सेवा केली पूण एका सुखी खातीर तूं सकळ म्हजी सेवा विसरलोय पूण ये पेटे हांवें फकत 10 दीस तांची सेवा केली आज ते म्हाका लेवतात मोगाचे न्हू ही एक फकत काणी पूण ह्या काणी येता न्हू आज म्हाका आनी तुमकां मेळचो संदेश कितें आमी हर एक सुखान पडटा आमच्या हर एक लागीं उणेंपण आसा आमच्या हर एक लागीं अवगूण आसा पूण एका सुखी खातीर जिणी भर आमी तेंच मोतीन दवरून बसचें वा फारीकपणाचें चिंतपण आमी बसचें जाल्यार आमचें जिवीत आमी सोगलयता बदलाक एकामेकाचो मोग करया एकामेकाच्या गरजां पावया आमकां अशें एकच जिवीत ह्या संवसारांत आनी परत आमकां हांगासर येवंक ना तितू करून हें जिवीत आमचें केदार आखेर जाता आमी कोणूच ना आनी हें एकच जिवीत हो अर्था बरें तरेन जियो जेजून सांगिल्ल्या प्रमाणे मोगाचें जिवीत जियो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा एकामेकाच्या गरजां पावूंक सांगिल्लें आमी एकामेकाच्या गरजां पावूंक तूं जेजू क्रिस्त आमचे हर एकल्याची मोग उज वाडोवं दी आनी विशेश जावं हे क्रिस्ताचें बलिदान तो येवचो जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्याकी कृपेन बरोवं दी आनी मिसाचे बलिदान असो अर्थी आमकां दिसान दीस चड आनी चड असो म्हत्व आमकां समजून घेवंक आमची मोग उज वाडोवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया
आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक आनी तांकां दिल्लो हुद्दो सेवेच्या आनी मोगाच्या स्पिरितान जारी करूंक तांचे ताब्यान दिल्ले परजेक फव ती भद्रती दिवंक तांकां बरें मन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमची मागणी आयक. आपल्या शिशांचे पांय धरल्या आमच्या समय जेजूच्या कलतेपणाची देख घेवन सर भावार्थांनी त्याच क्रिस्ताक साक जावन जियेवंक आदार दी. एवकारिस्ताच्या बळान माया मोगाचे फिरगस कुटुंबान हाडूंक फाव कर म्हूण मागता हांव. बापा आमची मागणी आयक. एवकारिस्ताचो मोग नासतना आयसाय जाकून पयस आसच्या आमच्या भाव भयणीनी जेजू जिवीत दिवचो उंडो म्हणून वळखून येवकार जातय तांचो मोग तांचो भावार्थ घट करूंक तांच्या मोतीक उजवाड लाभय म्हूण मागतां. बापा आमची मागणी आयक. पिडे वरवीं उतार प्राये वरवीं एकसुकपणा वरवीं कश्टांच्या आमच्या पिरगजींतल्या हर एक भाव भयणीक एवकारिस्तांतल्या जेजू तावन शांती समाधान लाभासे घर म्हणून मागता. मोगाळा बापा सर आमच्या येजकांक पवित्रत्मेच्या कृपेन भर. हर एका दिसा भावार्थान आनी भरोशान आनी क्रिस्ताच्या मोगान ताणी वाडाशे घर तशेंच आमच्या कुटुंबांनी देव आपोणे फुलोवन येशे घर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागे आय. मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून आमी मागया. सर्गींच्या भोवताळ बापा आमी उसरलेली प्रार्थना आनी आमच्या काळजांत आसले अतिरेक तूं मानून घे. सदांच तुजो आमी मोग करूं आनी तुवें दिल्लो तो मोग एकामेका सांगाता वांटून घेवं एकामेकाच्या गरजांक पावोवंक आमकां तुजे कृपेन भर. क्रिस्त आमच्या समिया मरिफात. आमेन. Thank you.
आमच्या भावा भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापा मानतात असले जा म्हण मागात प्रीतीच्या बापा जितले पावटी हो जेजूच्या कुडी रक्तसो यज्ञ आम्ही संभ्रमता तितले पावटी आमचे सोडवणेचे काम तू सोलोन व्हरताय देखून भक्तेपणी ह्या सोडवणेच्या गुटांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर क्रिस्तांच्या सोमिया वरवीं सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उभारुया सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस प्रा पवित्र बाप सर्व पदवेदारांनी सस्नाच्या देव सर्व काळ्यांनी सर्वतै जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्यासो सासनाक तो आमचो करो याजक निरंतरी भेटोवचो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण सोडचे खातीर आपूणच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उडासा आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पासत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलेले ताचे रगत पियोन आमी निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता पवी सभेच्या एकवटांत आमी आज भोव पवित्र दीस संभ्रमता ह्या दिसा आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त आमचे पसत पराधीन जालो आनी त्याच देवा आनी सोमिया जेजू ख्रिस्ताचे सदांच आमकार मरी मरिफात आमी भक्तीन वंदिता तेच परितीच्या पतीक भाग्यवंत जुजेक तशेंच भाग्यवंत पेत्रू आनी पावलो आंद्रे जाकोब जुवांव थॉमास जाकोब फिलीप बार्तोलोमेव मातेव सिमाव आनी तातेव लीन क्लेद क्लेमेंत क्रिस्त कार्नेल सिप्रियान लॉरेस क्रिसोगान जुवांव आनी पावलो कोसमानी दामिया ह्या तुज्या धर्मदूताक आनी रक्त साक्षी आनी समेज तुज्या भगवंताक आमी वंदिता तांच्या पुण्या वरवीं आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी बापा तुज्या मनियारांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे आमच्या सोमिया जेसू ख्रिस्तान आपले कुडीचें आनी रक्ताचें बलिदान आपल्या शिसांनी तें भेटोवच्यांक तांकां दिलें त्या दिसाच्या उडासाक आमी तीं समर्पितां ह्या जिवितांत तुजी सवस्तकाय आमकां दी सासनाचे क्यास्तींतले आमकां निवार आनी तुवें मिसळून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे देवा ह्या देणयांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानतात असलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आमच्या आनी समेस्त मनशाचे सोडवणे पासत कश्ट मरण सोसच्या आदल्या दिसा म्हणजे आईच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर्व पदवेदारा देव बापाक दोळे उबारून दिनू आसलो
ताणें उंडो मोडलो आनी आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेस्परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी आपल्या पवित्रतांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनी कराराचें रगत, पापकाचें भुकसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करा. भावार्थ सगुट परगटूया, आमी तुजे मनियारी आनी तुजी परजा, तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्ट मरणासो पुनर्जिवंतपणांनी सर्गा सडण्यासो भक्तीपणी उडास करता, आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमे वंदेवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स, हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवन साकरा आबेलाची देणी भावार्थ्यांच्या बाबा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेलकी सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हें बलिदान तुका मानू. सर्पद्वेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गा तुजे मुखार व्हरो म्हूण आमी कल्तेपणी मागता. अशी हेवेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सवतल्या समेस्ताक तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भर. सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकुळत कर. भावार्थाची मोर आसून ती आमच्या देंगेल्यान आनी विशेवंत आसात. तांकां आनी क्रिस्त ते मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड सुख आनी शांती मेळूंक आनी आमा पातक्यांक तुज्या गणितका कुळतेचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळयव नाका, पूण आमची पातकां बोगस आनी जुवांस ते फान मातियास बारनाबास ह्या तुज्या धर्मधन रक्त साक्षांच्या आनी समेश तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमी एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताजे उदेश तूं सर्वेस्परा ह्यो सर्वस्तू रोसून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्व पौत्वेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडबंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां यो, तुजे विशीं सरकार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक भुक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताण्णी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परात सर्व वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडबंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळते सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतली वाटाय. किद्या
स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक स्वामीची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिया या शेळयेच्या जेवणात आपण लपल्या आम्ही सर्व सुभागी
सर्वपुत्रदार देवा तुझ्या पुताच्या पवित्र जीवनात तू आमकां या संसारांत वांटो दिताय आनी तांतू तुझ्या जिवान आमकां भरताय तशें सर्गींच्या जीवनात वांटो दिवन आमकां सस्नाक दोशी कर म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी Jesus.
समेशांचो जीवित असो दातार मनशा मोगांत आपणाक समोडलेलो जेजू आमच्या काळजांत आसा आनी आमच्या समुखार आसा ताका आमी नमस्कार करया. आमच्या जेजू शिवाय आमच्या जिवितांत कांयच अर्थ ना. आमच्या जेजूच्या मोगा शिवाय आमच्या जिवितांत कांयच बळ ना. आमच्या जेजूच्या सेवेच्या मंदामेंदा शिवाय आमी करचो कसो ह्यो वावरो कांय अर्थ दिना. ह्यो संगती आमकां समेस्तान कळोवच्या पासून देव क्रिस्तांनी घडलेलो ह्या जगी संस्करण जें देणें आमकां ताणें दिल्लें आनी मोगाचो मंदामेंत आमकां ताणें शिकयल्लो तो जेजू आमचे मदें आसा. ताचे कडेन थोडो वेळ आमी उलोवया. आमच्या काळजाची भोगणां आमच्या काळजाचे अर्घां उलय ताका भेटोवया. ताणें ताजें खूड आनी रगत आमा समेस्ता पसोदू कुर्सार मोडून दिलां आनी हा एकरिस्त म्हणल्यार सक्रामेंता मुखांतर दिसपोरतें आमच्या जिवितांत नवो जिवान आमकां तो व्हरता. एवकृष्ट देण्या मुखांतर परत आनी परत ताचे कडेन आमचो संबंद घट करूंक ताका आमच्या काळजांत शिवंक आनी आमच्या जिवितांत ताचो मोग साखोवंक आमकां कुमोव करता. एक सवाल आमी विचारयत, कोण कोणा खातीर आपणाक मोण दिता? जावं बरो एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यां खातीर आपणाकच मोण दिता, गांव आटयता, रगत वारयता. एक याजक आपले पुर्जे बसून आपणाक मोण दिता, तांच्या कुटुंबाचो तो संदो जाता, तांच्या बऱ्या फलांत तो वांटेली जाता. एक शिक्षक आपल्या भुरग्यां बसून आपणाकच मोण दिता, आपण दयातली जणमाई आपल्या भुरग्यां सांगता वांटून घेता, तांकां तिद विता, तांणी उपराटलेल्या वेळारय तांचो मोग करून तांकां सारक्या वाटेक हाडून पायता. एक दाकतर आनी नर्स आपणाक दुसरो मोण दितात, पिडेस्ताक आपणासो कुटुंबाचो सांदो म्हणल्या पासून म्हणल्या बरी लेखून ताची सेवा ती करतात. एक समाज सेवक आपणाक दुसरो मोण दितात, सगळी समाज म्हजेच कुटुंब म्हणल्या भशेन आपणाक तो त्याग करता, सबार पोटी आपणाचें बलिदान लोकां बसून तो भेटयता. एकलो इश्ट इश्टा बसून आपणाक मोण दिता, इश्टाक ताच्या भांदांत आपूण एक जालां देखून ताचे खातीर मोरोंकी तो तयार जाता. ह्या सर्वांक जेजू एक देख. जर जेजू नातुल्लो आमी एकामेकाक मोडच्यांत अर्थ नातुल्लो. कोण कोणाक कित्याक मोण दिता म्हळ्यार सवाल आमी केदाळे विचारचें गरजेचें. बोऱ्यां खातीर कोण एकलो आपणाक कसो मोण दीत, पूण पाक्यां खातीर वायट करतल्यां खातीर आपणाक तिरस्कार करतल्यां पसोती एकलो आपणाक तो मोण दिता जाल्यार तो खंडीत जावन जेजूचो सेवक. इट्स ए कॉन्शियस चॉयस. जेजून आपणाकच मोण दिलो आनी मोडलेल्या मुखांतर एवकरिस्ताचें घडाप आमकां ताणें गण दिलें आनी आमचे मदें तो हाजार आसा. आमच्या काळजांत येता, आमची जिणेंत येता, आमच्या जिवितांत नवो अर्थ दिता. ह्या सोम्याक आमी नमस्कार करया. ह्या सोम्यान याजकपणाक नवो अर्थ दिला. आदी मागा याजक आसलेले लोकांची मागणी देवाक भेटयताले, लोकांच्या पातकां खातीर तेय होम बलयो भेटयताले, पूण सोम्यान आपणाकच कुर्साच्या मरणा मुखांतर भेटोवन दिला, आपणाचें रगत वारयलां, आपणाचो जीव दिला. आनी ह्या सांकेतीक रुपा मुखांतर आमी हर एक याजकांनी पेल्या पसून मोरोंक जाय म्हणून ताणें आदेश दिला.
लोकां मदें धांवन याजकांक विसून काडन लोकांची सेवा करून सकट लोक आपणाचे सुकुटां म्हूण चिंतून त्या प्रमाणे ताच्या गरजांक पावोवंक ताणें तांकां आपयलां. ते पातकी ते अस्कत ते सुखी आदरता तरी पूण स्वामीच्या नांवान जें कितें करूंक तांकां साथ जाता तें करतात. आनी ह्या मुखांतर आपणाक सोंपून दिवन एक विशिश्ट सेवा ते भेटयतात. याजक आमच्या कुटुंबां सभार पोटी आमचें सर्वस्व जाता. केदाळा आमी जल्मता आनी केदाळा आमी मरता ताच्या मदल्यो हरएक घडयो याजकाच्या हातांत पसार जातात. तो आमच्या कुटुंबाचो सांदो, आमचो इश्ट, आमचो वैज, आमचो सल्लागार, आमचो संगती ह्या याजकपण जें देणें दिल्लो जेजू आमचे मुखार आसा ताका आमी नमस्कार करया. हो युक्रिस्त आमी सदांच भेटयता जेजून केल्लें तें निमाणें जेवणाचो रूपकार आमी परतून आनी परतून उडास करता तें आमच्या जिवितांत भेटोवन दिता. आनी ह्या वेळार जेजू आमची जिणी वयर उबारता, आमची पदकां बोक्षिता, आमकां नितळ करता आनी आमचें आत्मीक खाण जावन हें देणें जावन तो आमकां दिता. युक्रिस्त मुखांतर सदांच जेजू आमच्या संगत रावता. आमी पिडेस्तां कुंगार दिताना तांकां बरेंपण आनी भलायकी पाठी मेळटना भुजावणी सवकासाय लागतना येवकरिस्ताचें मोल आमी समजता. तो जेजू आमच्या मुखार आसा ताका जावं नमन. त्या निमाणे घडये जेजून म्हणल्यार उतरांचो तोडून नियाळ आमी करया. आनी ह्या मुखांतर आमच्या जिवितांत जेजूचें मोल कितलें आमी समजून घेवया. जू आमच्या 14व्या अवस्वरांत जेजू म्हणटा आपणाचे दीस लागीं आयले म्हणून चिंतून समजून आपल्या शिशांक पळोवन तो म्हणटा तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातले जाल्यार हांव तुमकां पयल्यान सांगतो. हांव आतां वसोन तुमकां तीं कुडां तयार करतां. हांव वसोन तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव फाटी येवन तुमकां म्हजें सगळें आपोवन व्हरता. आमच्या इश्टाची उतराय आमकां केदाळे तो सोण घालिना. आमकां ताच्या गोपांत घेवंक ताच्या संगतान रावंक ताणें निर्मिला. आमकां ताच्या संगता जियेवंक ताणें खुशी केल्या. आनी ताका लागून तो म्हणटा हांव फाटी येतलो, तुमकां हर एक लागी म्हज्या संगता रावंक हांव तुमकां आपोवन व्हरतलो. कितें व्हरता भाग आमचे, आमच्या सोमयान आमच्या संगता रावचें, आमच्या सोमयान आमकां ताच्या गोपांत घेवचें, आमच्या सोमयान ताचे थंय आमकां आपोवन व्हरचें. हे व्रत देणें जेजून आमकां दिलां आसता ताच्या त्या मोगाक आमी साक्ष जावन आतां गावया जेजू सुवादीक मोगा. Thank you.
तूं खंय वेताय तें आमी नेणांव आनी जिजू जाप दिता हांव वाट हांव सत हांव जिवीत म्हजे फरी मारी फात गेल्या शिवाय तुमकां बापा सरशी वचूंक जायना हे वाट सत आनी जिवीत आमकां समेशान दाखयल्लो समी आमचे मदें हजार आसा आमच्या जिवितांत आमी तिरासन सुकुल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत आमी वाट सुकून गेल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत आमी स्वताक पाठ केल्ल्या वेळार तो परत आनी परत आमच्या काळजांत जागयता हांव जावन वाट हांव जावन सत हांव जावन जिवीत ह्या सगळ्या थंय आमची जिवीत आमी रुपीत करूंक प्रयत्न केला आनी सदांच आमी त्या प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करता आमी वाजेल वाचता आमी मागणी भेटयता आमी दिसपोरते तेर्स करता थोडे बोऱ्यो कुर्ण्यो करता एकामेकाचे गरजां भोंवता जिजून दाखयली वाट ताणें शिकयलें सत ताणें आमकां दिल्लें जिवीत आमी जियोंक प्रयत्न करता ह्या सुमयाक जावं अर्घां कित्याक तो आमचे मदें सदांच आसा आनी ह्या वेळार फिलीप म्हणटा सोमया आमकां बाप दाखय खंय आसा तो बाप म्हणल्यार कोण आमकां ताका दाखय आमकां पळोवंक जाय आनी जेजू म्हणटा इतलो काळ हांव तुमच्या संगत आसा तुमकां आनी कळोवंक ना गे ह्या उतरांक खरो अर्थ आसा सवार पुटी आमी आमच्या जिवितांत असलींत सवालां देवाक घालता देवा तूं खंय आसाय तूं आसाय जाल्यार आमची मागणी कित्याक आयकनाय तूं आसाय जाल्यार आमचे कश्ट तुका कित्याक समजना कित्याक आमकां कस्तांव एक कश्ट तूं दिताय कितलो कोण आमी हे कस भोगी जाय आनी ह्या संदर्भार जेजूंतल्यान तूं म्हणटा इतलो काळ तुमच्या संगात हांव आसा तुज्या जल्मातावन आतां पर्यंत तुज्या संगात हांव आसा तुका म्हज्या काळजांत म्हज्या म्हाका तुज्या काळजांत हांवें घेतलां आनीकी तुका देवाची वळख ना गे अशें म्हणलो सोमी आमच्या मुखार आसा तेगडी बरो आमकां दिसारया आमकां खरें देवाची वळख जाल्या गे ह्या सोमयाक आमी आसा तशें घेतलां समटायम्स वी हॅव टेकन जिजस एज फॉर ग्रांटेड कितेंय उलयल्यार जाता कितेंय मागल्यार जाता कितेंय सल्ल्यार जाता म्हणून आमी जेजूक ससारायेन घेतलां आसतलें ताका समस्या ना तो परतें विचारता इतलो काळ हांव तुमच्या संगात आसून तुमच्या जिनयांत आसून तुमच्या काळजांत आसून म्हज्या देवाची वळख तुमकां ना गी एक मिनट भर मावन रावया दोळे दोळे दामप्या आनी म्हणया आमकां आमच्या देवाची कितली वळख आसा आमकां आमच्या देवाचेर कितली पातळणी आसा आमकां आमच्या देवाचेर कितलो भरवसो आसा हे घडीभर चिंत्या आमकां देवाची वळख जाल्या जाल्यार ताचेर आमकां पातळणी आसा जाल्यार भरवसो आसा जाल्यार आमच्या सुत्रांनी काळजांत ताचे लोक सांगया देवा म्हाका तुजी इतली वळख आसा आमकां देवाची वळख आसा आमच्या मागण्याचेर हुंदून आमच्या भावार्थाचेर हुंदून आमी ताचेर दवरल्या भरवशाचेर हुंदून ताका आमकां ताची वळख आसा तरी पूण सभारपोटी देव आमकां आयकना म्हण आमकां भोगता कस्तांव कस्त आयिल्ल्या वेळार आमचो भरवसो धंडळटा कस्त आयिल्ल्या वेळार आमी भावार्थ सांगता थोडे पटी देवा जावन पयस वता थोडे पटी देवा तुजे वरवीं कांय करूंक जायना हांव म्हजेंत प्रयत्न करता म्हूण आमच्या खुशे प्रमाणे आमी करता आनी चड आनी चड गुंडियेंत पडटा सोमया थंय पात येवन ताचे थंय बरेंपण जोडच्या बदलाक आमच्या अस्पतकाय भायर घालून सोमया थावन पयस रावता कितले गे पोवटी आमी मागणें करचें सोन सुटलां कितले गे पोवटी आमी मिसां घडल्यांत कितले गे पोवटी आमी सांजेचें मागणें सकाळीचें मागणें करिनासतना रावल्या कितले गे वर्सां आमी कुणसार जायनासतना देवा लागीं राजी जायनासतना रावल्या देव आमचें इतलें बरें करता तरी तें बरेंपण वळखूंक शकनासतना आमी पसतात
आनी ह्या संदर्भार जेजू आमकां सोण घालिना, आमकां तो सड लागीं आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय. देखून आमी ताका उलो मारया समया, इतलें लक्ष लावन दवळ करून प्रयत्न केले जाल्यारय आमचो भावार्थ घट करूंक, आमचो भरवंसो वाडोवंक आमकां कश्ट मारतात. आनी त्या देखून आमच्या जिणेच्या कश्टा वेळार आमकां तो पाव. पयस केल्यार तो म्हणटा चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, जिणेच्या पोंद पर्यंत हांव तुज्या सांगात आसतो. आनी ह्या सूत्रांनी आपल्या शिशां लागीं तो म्हणटा सत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करतां ती कामां करतलो, तितलेंच न्हय ताच्या की वर्ती कामां करतलो. कित्याक हांव बापाचो शिश येता, बापाची महिमा पुता मारिपाक परगट जावच्याक म्हज्या नांवी तुमी कितें विचारलरी तो तुमकां दितलो. म्हज्या नांवी तुमी कितेंय मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. जेजूची बरोशीची उतरां आमच्या मुखार आसात. आमी आमच्या काळजांत घेतले क्रिस्त आमचे जिणेंत आमच्या काळजांत आसात. सोम्या लेगीत उलयल्लीं उतरां आमच्या मतींत आसात. आमच्या काळजान परत आनी परत येवन सोमी आमच्या मुखार हजार आसा. आनी तो म्हणटा जर तूं म्हाका सत मानताय हांव करतां तीं कामां तूं करतलोय, ताचे की वृत्ती करतलोय, कित्याक म्हजो बाप तुका ताजें इनाम दितलो. एकडी भर आमच्या जिवितांत सोम्याची खंयची कामां आमी केल्यांत ताचो वडास काडया. जावन बरो हेर मनीस आमच्या लागीं आयिल्ल्या वेळार सोम्याचीं उतरां तांकां दिवन तांकां बुजावण लागयल्या. सभार कोटी कोणी आमच्या घरा बागलाक आयिल्ल्या वेळार ताज्या गरजांक आमी पावल्या. आमचे कडेन आसल्लें इल्लें वांटून दिलां, थोडे पटी इल्लें त्याग करून आमकां उणें करून हेरांक दिल्लें आसा.
हे रसीक पडल्या वेळार तांकां आमी पळोवंक धांवल्या म्हूण आमचो तुमलो वेळ आमी तांच्या खातीर खर्चिलो. कोणी अवघड संपडलेल्या वेळार आमी तांच्या घरा वचून तांकां मेळोवन तांचे सुख दुख आमी समजून घेतला, हरयतल्यांनी आमी तें केलां. कोणी शेजारची कश्टार पडलेल्या वेळार ताच्या गरजान आमी पावल्या. कोणी मनीस एका कुटुंबान मरण पावल्या वेळार आमी धांवन वचून तांकां गुजावन पाठयल्या. सादे मनीस कोणी करूंक शकना, सोमयाच्या मोगान आमकां हें शिकयलां, देखूनय सकड आमी करता. तरे पोटी आमकां वळख नासले मनीस आयिल्ल्या वेळारय तांच्या गरजांक आमी पावल्ले आसा. पाटी मुखार पळयनासतना तांकां आमी कुमोक केल्ली आसा. आमच्या मध्ये सबार जण आसा, आमचे फिरगत जावनी या फिरगेच्या भायर जावनी खंयी कश्ट पडल्या वेळार थंय वचून तांकां भेटचें, तांच्या गरजांक पावचें आमी सबार जाणांनी मुस्तगुटी केला. आमच्या धर्माचें जाय जें म्हण न्ही, हेर धर्माचें कश्टार संपडल्या वेळार तांच्या गरजांक आमी पावले आसा. आमी कश्टार पडल्या वेळार तांणीय आमच्या गरजांक पावले आसा. तांकां आमी मानान लेखिल्लें आसा, तांणी आमकांय बऱ्या मानान घेतिल्लें आसा. हे सगळ साध्य त्या कृष्ण आसल्या सोमया मोखांत. आनी त्या देखून तो म्हणटा, तुमी म्हाका सत मानतात जाल्यार हीं सगळ कामां तुमी करतल्या. आमी सोमया सत मानता, त्या देखून हीं कामां आमी करता. कोणी एक मनीस आमी हें करूंक शकना जाल्यार सोमयाची आमकां वळख ना म्हणून अर्थ. कोणी कश्टार पडल्या वेळार ताका आमी पावना, खंयच्याय घरा कश्ट आयल्या वेळार ताका आमी भेटना, कोणाच्या गरजांक आमचे कडेन आसून दिवंक शकना आमी स्वार्थी जाता, तर सोमयाची आमकां खरी वळख ना म्हणून अर्थ. जर आमी भावार्थी एकामेकाची गरज जावन आमी पावोंकूच जाय आनी मस्तगुटी आमच्या जिवितांनी आमी केलां. देवान आमकां हें भाग फावो केलो आनी ह्या यवकृष्ण आसले जिजून हें आमकां शिकयलां. कित्याक ताणें आयच्या दिसा मोगाचो मंदामेंत आमकां दिला, एकामेकाचे पांय धुवचे कशें म्हूण ताणें आमकां शिकयलां. सांकेतीक रुपार आज ह्या जाकान हांगा आसल्या बारा जाणां आपुस्तारांचे पांय धुले, जेजून आपल्या आपुस्तारांचे पांय धुले आनी आमी असलेच वावर करून हेरांचे पांय धुवचे म्हणून ताणें आमकां शिकयलां. त्या देखून आमी करता कितें व्हरता भाग आमचे हे अजाप आमच्या जिवितांत जाल्लें. जर हें जावंक ना आमी खंड जावन एकामेकाच्या गरजांक पावचे ना पडना. त्या देखून आमच्या जिवितांत आमी हेरांक केल्लें बरेंपण एक कडेन व्हर नियाडया, तातूंत कांय लक्षण ना. आमी बरेंपण केलां जाल्यार सोमया कडेन सांग्या, सोमया हें सगळें बरेंपण हांवें केलां आनी हें बरेंपण करचें तुजें आमकां आनी एक देणें. एक कडेन व्हर आमच्या मोती लुडा साडया ज्यो घडयो आमी एकामेकाक पावलेल्यो. आमी कोणाच्या कश्टांत पावले आसा जाल्यार, कोणाच्या घरा भेट दिल्ली आसा जाल्यार, कोणाक गुजवण पाठयली आसा जाल्यार ह्या यवकृष्ण सोमया उर्मी साज जाला. आतां देखून सोमया कडेन उलया, सोमया हांवें फाटल्या दिसांनी अशें अशें केलां, तुका जावं अर्घा म्हणून आमच्या मना भितर एक अर्द मिनट वर सांगया. सोमयाक अर्घा दिव्या आमकां असले एक भाग फावो केल्ल्या बसून. सोमयाच्या मोगा उर्मी हें सगळें आमकां करूंक साज जालां आनी त्या देखून हें करूंकू आमच्या जिवितांत अजापां घडलेलीं त्या सोमयान. त्या देखून आमी गाव्या गीत सोमया देवा अजापता हांव देखता. हाच्या मुखांत आमी केल्लें बरेंपण सोमया कडेन सांगून ताणें आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण मानून घेवया. Oh,
तुजो म्हणटा तुवें संवसारांत धांवन म्हाका दिला हांवें त्यास म्हज्या भाव भयणी पसून हांव मागतां संवसारा पसून तूं न्हय म्हगार म्हज्या अधीन दिल्ल्या सकडां पसून हांव मागतां हाचें उतर सतमंतल्या पसून तूं हांव मागतां ताच्या उतराक पाळो दिवन बऱ्या जिणेक गेल्ल्या मनशां पसून तूं हांव मागतां जे कोण म्हज्या नांवान एकामेकाक बरेंपण करतात तांचे बसोवत हांव मागतां सुमी आमचो सुमी आपल्या बापागी मागता आमा समेस्त बसोवत कित्याक हे सकड करूंक आमकां ताणें अवकाश करून दिला आनी ताजे कोण न्हय आमची संवसारी ओडवी गाय न्हय आमची संवसारी आस्त बोदीक बगार आमा समेस्तांच्या जिणे पसून आमच्या काळजां पसून आमच्या अत्म्या पसून तो सुमी मागता आमचे मागणें दोन तरांचे आसात आमी दीस वेता वेता सोम्या लेगीत वस्तू विचारतात आमकां काम दी आमकां पयशे दी आमच्या केजीन आमकां जेतला पळय आमकां सकड फावो कर संवसारी वस्तू आमकां गरजेच्यो पूण सोमी त्या संती खातीर मागोवंक शकना मगर आमच्या जिविताच्या भलायके पसून आमच्या जिणेच्या भावार्था पसून आमच्या जिवितांत करच्या बऱ्या करण्या पसून तो बापा लागीं मागता आनी ताचें बरेंपण आमी घेता सदांच आमी सोम्याचो खरेपणी पटलाव करचे म्हण जाल्यार सोम्याची खुशी आमच्या जिवितांत जारी करची गरजेची आज निमाणो ब्रेस्तार आमी समारंभलो क्रिस्त विश्रांत याजकी दिक्षे विश्रांत मोगाच्या मनामेता विश्रांत जिजून आमकां सारकी समजणी दिली आमच्या जिवितांचो वांटो हो जर हें ना आमच्या जिवितांत अर्थच ना आमी कशेंय जियेल्यारूय कांय देवाक परवा पडना आनी त्या देखून जेजू म्हणटा हे सकड मनीस हे जियेतात त्या देखून तांचे पसून हांव मागतां आमच्या सोम्यान आमचे पसून मागचें हे देवत्व देणें ताणें आमकां दिलां तर आमी कितें करूंक हवो आमच्या मुखार आसल्या सोम्यान आमच्या जिवितान आमकां कितें करूंक आशेलां तें आमी करूंक हवो कितें तो आशेता आमी एकामेकाची सेवा करूंक कशें सोम्यान केली तशें एकामेकाची सेवा करूं आमी एकामेका खातीर मोडूंक दिवंक कशें ताणें आमचे पसून मोड दिलो तशें आमी एकामेका खातीर मोडूंक ताणी आमी हेरांक पसून आमचो जीव दिवं कशें ताणें आपलो जीव आमा समेज तांच्या पदकां पसून वारयलो तशें तें पेल्याच्या पदकां खातीर पेल्याच्या बोरेपणा खातीर आमचो जीव वारोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय आनी हे सकड बोल सोमी मात्र आमकां दिवंक शकता त्या देखून सदांच हें मागाचें नय वस्त पसून नय संगती पसून बगार सोम्या तुजी खुशी करूंक आमकां बोल दी सोम्या तुजी खुशी आमच्या जिवितांत दाखय सोम्या तुजी खुशे खातीर आमचें जिवीत समर्पीत कर आनी जिवनशाक आमकां कुमक कर एक गडी भर आमी एक निश्चय करया ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत वो पवित्र दीस समारंभल्या आमी सोम्या वरवीं आमच्या जिवितांत ताची खुशी समजून घेवन पेऱ्या खातीर कितें करता म्हणलें आमी मानून घेवया एक गडी भर ह्या तीन दिसांनी ह्या उकल्या दिसांनी एक बरें काम हांव कितें करूंक खुशी व्हरता तें सोम्या लागीं सांगया आनी ती करूंक ताची ससाय मागया जावं करो आमी समेस्तान एक ल्हानसो निश्चय केला आमचे वायट सोडून पेल्याक पावो पेल्याच्या गरजांत इल्लो तरी आमचो सेवा दिवंक सोम्याची खुशी आमच्या जिणेंत जारी करच्याक ताचे कडेन एका कांतारा मुखांत आमी खंयचे मागणे म्हणया दुसरे कडेन म्हज्या जिणेंत तुजी खुशी करूंक म्हाका फावो कर सोम्या Thank you.
रूपांतर मसमेश संगता तो उलयो हमें जिणेन तुवें एक दिशा दिली एवकर्शेचो खरो अर्थ कितें आमकां समजयलो ह्या जागे दिक्षे मुखांतर आमी कशें एकामेकाची सेवा करयत तें आमकां सांगून दिलें मोगाच्या मानवेंता मुखांतर एकामेकाच्या बऱ्या फळांत वांटो घेवंक आमकां तुवें आपोवणें दिलें समया ह्या तुज्या देण्या बसोत आमी तुका अर्घान येता वो थोडो वेळ आमी तुज्या संगता रावल्या आमी पाटिंगारा वेता खरें पूण तुका आमी आमच्या संगता घेवन वेता आमचे जिणयेच्या कश्टा वेळार तुवें म्हणलें आसा चंचल जायनाका भिये नाका हांव तुज्या संगता आसा हीं उतरां म्हज्या काळजांत बुजावणेचीं उतरां जावन पावल्यां म्हज्या संगता राव सोम्या म्हज्या संगता सदांच राव सोम्या